I have lodged a complaint for the JMFC to direct the police to investigate, and the court should monitor that investigation and come out and hold who is responsible for this. Now, Bob Samir will speak, and then our lawyer, Advocate Darshan, is how we will use the legal part of it. जशे आमचे ट्रोजन बाब आणि तुमकां सविस्तर ब्रिफींग दिल्लें आसा. आज प्रेस बायट दिवपाचें कारण म्हटल्यार की आज आमी हांगा JMFC कोर्टान आयिल्ले आसा. आमचो लिगल एडवोकेट आसा आमच्या बरोबर आसा आनी एक आमी फॉर्मल थंय जे आमचे कंप्लेंट आमी दिल्ली पुलीस स्टेशनार पयलीं PIक आनी मागीर SPक थंय आमचे तांच्यांनी कांयच एक्शन घेवना म्हणून ती कंप्लेंट रजिस्टर जावची म्हणून आज आमी एप्लिकेशन मूव केल्लें आसा. आनी आमी पळयता की ज्या वेळार तो इन्सिडंट जालो स्मार्ट सिटीच्या बाबतींत आमी खूब उलयले, सगळे जाण उलयले. स्मार्ट सिटीच्या अंतर्गत जे पणजेची वाताहत जाल्या ती आमच्या दोळ्या समोर आसा. म्हणजे हो भारतीय जनता पक्षाचो सरकार फक्त फटाश्यो मारपाक उरलेलो आसा. कारण स्मार्ट सिटीचें काम आतां इतकी टॅक्नॉलॉजी एडवान्स आसा, इतकी नवी नवी इक्विपमेंट आसा, नवी नवी मशिनरी येयल्ली आसा. तितून एक फास्ट ट्रॅकाचेर हें स्मार्ट सिटीचें काम जावपाक जाय आसलें. पूण हें जे आमी जर पळयता स्मार्ट सिटीचें काम म्हणजे अक्षरशः ही फकाणां चल्लेली आसा. लोकांक कंप्लीट पणजेकारांक त्रास जाल्लो आसा. धंदे लोकांचे खंय तरी खुबशे जाणांक नुकसान जाल्लें आसा. हांगा ट्रॅफिकाक तर इतको प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. लोकांक प्रत्येकाक तुमी भोंवता पणजेन तुमकां खबर आसा की ट्रॅफिकाक इतके मोठ्या प्रमाणान प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. आनी पणजी आमचो बींग अ कॅपिटल ऑफ आवर स्टेट म्हणजे ही परिस्थिती ही भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान ह्या स्मार्ट सिटीच्या अंतर्गत पणजेची केल्लेली आसा. आनी खरें म्हणचें जाल्यार ज्या वेळार तो एक तरणाटो भुरगो गेलो, एक आवय बापायक आपलो भुरगो गेलो तांचो, कोणाचो तरी भाव गेलो आनी त्या वेळार खूब बोवाळ जालो. खुबश्या जाणांनी विरोध केलो, खुबश्या जाणांनी एजिटेशनां केली. पूण तेज्या नंतर कितें? तेज्या नंतर खंय तरी खुबश्यो गोश्टी जावपाक जाय आसल्यो. खरें म्हणचें जाल्यार तो जो इन्सिडंट जालो तेज्या नंतर खरें म्हणचें जाल्यार सरकारान जे स्मार्ट सिटीचो जो चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसर आहा CEO तेणी खरें म्हणचें जाल्यार त्या कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताचेर खंय तरी कंप्लेंट करपाक जाय आसली. ही तेंची जबाबदारी आसली. भारतीय जनता पक्षाचें सरकार सबका साथ सबका विकास आनी सगळी व्हडली व्हडली तत्वां उलयता. पूण ही सामान्य मनीस बावडो खंय तरी भुरगो गेलो, कोणाच्या आवय बापायचो भुरगो गेलो, ताचेर तुमी कितेंच एक्शन घेना. म्हणजे तुमी दाखोवन कितें सोदता? ही सगळी सेटिंगां चल्ल्या तुमची. खरें म्हणचें जाल्यार हें सरकाराची जबाबदारी आसली हें सगळें करपाक की कंप्लेंट फायर करून त्या कन्सर्न जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेजेर खंय तरी FIR रजिस्टर जावन ती इन्व्हेस्टिगेशन फुडें व्हरपाक जाय आसलें. सरकाराचें काम आसलें. पूण आज आमी ज्या वेळार आमी त्या वेळारूय म्हटलें की खरें म्हणचें जाल्यार तर पुलीस स्टेशन जावं कन्सर्न तर डिपार्टमेंट तर एक्शन घेना जाल्यार आमी खंय तरी फुडें कोर्ट प्रोसेसाक आमी फुडें वयतली. आनी त्या खातीर आमी आज खरें म्हणचें जाल्यार हांगा ह्या JMFC कोर्टान हांगा आज आमी दिल्लेलें आसा आमचें एप्लिकेशन की ती कंप्लेंट जी आसा तेजेर ती FIR रजिस्टर जावची. हेज्यान पयलीं आनी एक तुमकां गोश्ट सांगता की ज्या वेळार आमचो ट्रोजन बाबान तो सोपोचो इशू घेतलेलो ते कॉन्ट्रॅक्टराचेर खंय तरी कंप्लेंट करची म्हणून पुलीस स्टेशनान एप्लिकेशन दिल्लें तें जावना. तेज्या नंतर मागीर कोर्टान येवन मागीर ती कंप्लेंट रजिस्टर करची पडली. तशाच पद्दतीन म्हाका दिसता त्या भुरग्याक त्या फॅमिलीक खंय तरी न्याय मेळपाक जाय हें अत्यंत म्हत्वाचें. त्या खातीर आमी आमचे परीन गोवा TMC पक्षा तर्फे ट्रोजन बाब आमचो आसा, हांव आसा, आमी प्रयत्न करता की खंय तरी ही कंप्लीट हेजी इन्क्वायरी जावन त्या भुरग्याक त्या फॅमिलीक खंय तरी न्याय मेळपाक जाय अशी आमची मागणी आसा. हांव विनंती करता की आमच्या एडवोकेटांच्यान तुमकां ब्रीफ करचें. तर मातशें मिडल हेणें ब्रीफ करा. येस. We had filed a complaint before the PI, the Panaji police station, with respect to the smart city work. They have asked to register an FIR against the contractor, the Panaji Smart City, the official associated with the Panaji Smart City Corporation, the mayor and the commissioner, for the gross criminal negligence on their part, and to register an FIR. So no action being taken. We almost waited for 1 month. After 1 month, 15th February, we filed a complaint to the superior authority, wherein they have also not taken any action. So today, we have filed a complaint before the Honorable JMFC. Today, we have filed a JMFC directing the PI of the Panaji police station to register an FIR against the contractor, the Panaji Smart City, the official associated with, and the commissioner and the mayor. So with respect to that smart city work which has been carried out in most shabby manner. So after that 21-year-old boy who have expired,
Immediately after that, so many incidents took place. No action been taken. This has become a mockery of the people. They have taken people for granted. So some action is to be taken. So we have filed a complaint before the GMFC today. What is the percentage? Persons. Yeah, I have mentioned in my complaint. पार्टी कोणाक केला तुम्ही या केसीन? Party, the PI, the superintendent of the police, and the public prosecutor. This is behalf of the parents complaint? No, nothing like that. This is filed on behalf of the Mr. President of TMC as a citizen of India. As a citizen. स्मार्ट सिटीक बी पार्टी करूंक ना तुम्ही कोण Smart city, Nambi, we have asked. Actually, we have filed a In the PI. complaint, Ah. they are all made parties. ओके So ओके what we are doing, the police is not acting. So therefore, police should act ओके against all those people. नाव यू सेड अ क्रिमिनल नेग्लिजन्स ऑन पार्ट ऑफ पोलीस ऑफ द स्मार्ट सिटी The official associated with the smart city, Imagine Panaji Smart City, the commissioner, the mayor, they are all responsible. So what If you they have not taken any precaution as mandated by the law, they have to take some precaution. so तुम्ही कंप्लेंट किती प्लीड केला कोर्टाकडे? Complaint to register an FIR Register an against the FIR. contractor, And the official associated with the Imagine Panaji City, the commissioner and the mayor. They are all responsible. Now you go to the Panaji City, still their digging work is going on without taking any precautionary measure. So there was no answer from the police station? No, nothing. And then they have not taken any precautionary measure as mandated by the law. They have to take some precautionary measure. If they are digging the road, if the work is not complete, they have to put up some barricade and cover up that. They have not taken up any steps. Nothing. And still now the work is still going on. The And now the CEO monsoon of, is also approaching. Smart City and Sanjeev Rauti also. Yes, he is also part of the complaint. They complained to the police station. Thank you. Thank you. तर तुम्ही भुरग्याच्या फॅमिली मेंबर्साक मेळा खरें म्हणशें जाल्यार त्या वेळार आमी ताका मेळपाचो प्रयत्न केलो पूण खंय तरी ती परिस्थिती त्या वेळार See, it is, ते we did दुखान not जातलें want to म्हणटकूच meet आमी them and make a मागीर political issue through them. And think about it. Calls वगैरे ते. They are fighting for that cause. सी फायनली वॉट इज मोर इम्पॉर्टंट की तांकां मेळच्या पेक्षा तांकां न्याय दिवप हें म्हत्वाचें आसा कारण तांकां मेळ्या नंतर मागीर फोटो घालप आमी तांकां मेळोन येयले ताका म्हत्व ना म्हत्व म्हणजे कितें They are taking तेंच्या this forward to कारण logical. कशें आहा तुमी पळयत जाल्यार तो इन्सिडंट जातकूच खुबसो बोवाळ जालो पूण तो मागीर खंय तरी एक टायम येता की तो बोवाळ बंद जाता आनी सगळे जाण विसरता पूण खंय तरी त्या भुरग्याच्या फॅमिलीक न्याय मेळपाक जाय आनी फुडें अश्यो गोश्टी जावपाक जाय खंय तरी एक्शन ही सरकारान घेवपाक जाय आसली ती सरकार घेना म्हणून आमकां करचें पडलें ही सरकारची जबाबदारी आसली भारतीय जनता पक्षाचें सरकार जें अंत्योदय तत्वाची भाशा करता पळय म्हणजे कितें न्याय दिवपाक ती न्याय हे सरकारान त्या फॅमिलीक दिवपाक जाय आसलो आनी सरकारान एक इमिजिएट ती एक्शन आमच्या जी आमी कंप्लेन रजिस्टर केल्ली ती रजिस्टर करपाक जाय आसली FIR रजिस्टर करपाक जाय आसलें कन्सर्न जे आमी मेन्शन केल्ले कॉन्ट्रॅक्टर मागीर ते ऑफिसर ते सरकार फाटीं पडला सरकाराक कांयच पडून गेल्लें ना म्हणजे कोणी तरी एक जबाबदारी घेवपाक जाय की फुडें त्या फॅमिलीक न्याय मेळपाक जाय म्हणूनच आमी हो फुडलो प्रोसेस सुरू केल्लो आसा थँक्यू थँक्यू या आणि पॉलिटिकल विषय घेऊया बारीक सेपरेट घेवया सेपरेट हे कर